सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तेर्साच्या मागण्याक सुरवात दिवया. उबी रावया. पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवाक सोर पृथ्वीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो आंकवार मरयेताय जल्मलो पोंस पिलाताका काल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पृथ्वीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजी ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. बसुया. आमी नियाळुया उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जॉर्दान नदीच्या उदकान जेजू पवित्र स्नान घेता. म्हजे वाटेन बसल्यान ती आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार आत्म्याक भोव करून तुका गरज आसा. मिस्तेर कानाच्या लग्ना वसऱ्यांत जेजू उदकाचो सोरो करता. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरी कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार आत्म्याक भोव करून तुका गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर देवाच्या राजाची परगटणी. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेसू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हर स्वर्गार आत्म्यांक भोग करून तुका गरज आसतल्यांक. चवथो मिस्तेर ताबोर दोंगरार मागणें करता आसतना जेजूचें रुपांतर जाता. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो किराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरी कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागीवत मरी देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागीवत मरी देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, बरो स्वर्गार आत्म्याक भोव करून तुका गरज आसतल्यांक. पांचवो मिस्तेर. ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत जेजू आपणाकूच मिसा बलिदानांतल्यान वपून दिता. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बोगसिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माई, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्योंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां, एमकोणांतल्या उज्यांतली व्हर स्वर्गार आत्म्याक, भोव करून तुका गरज आसतल्यांक. उबी रावया. नमान राणये, काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी पदेशी वेचीं बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या कोंडांत सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थता. आमचे दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूंच कोणवाली दुलो बाकवार मारये, ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. बागीवत देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून वाचायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. भोव सर्गीच्या दयाळ बापा, उजवाडाची भुरगीं जावंक तूं आमकां आपयताय. उजवाडाचे कूट आमी नियाळ्ळ्यात, ताचे वरवीं आमच्या दोळ्यांक आनी आमच्या जिविताक बावाडताचो उजवाड दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमेन. बसुया. मिसांत वांटो घेवंक आमची तयारी करुया. Test. Test. Just सुरवात एक गीत करूया. सगळीं आमी एकठांय जावया. A26. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया. दोनया देवा वाखाणुया, आनंद आमचो तागाजोया. कारणा तूं पडप दोनया, जिविता तूं जोरू दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजान व्हरून पावय. कारणा तूं पडप दोनया, जिविता तूं जोरू दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजान व्हरून पावय. आजच्या नव्यानाचो विशय नवो प्रकाश दोळ्यांचो जा गोवाय जेजू सोडवणदाराचो. जायतो खऱ्यानूच सोबीत हो विशय आमच्या मतीन दवरून ह्या विशयाचेर नियाळ करुया. आमच्या जिवितांत जेजूचो प्रकाश नवो प्रकाश अणभवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं, तुमचेय सवे आसूं. नवो प्रकाश दोळ्यांचो, नवो आतां आसा तो न्हय पूण नवो, आनीक गोवाय जा, गोवाय जा कोणाचो? सोडवणदाराचो, जेजू सोडवणदाराचो. हें उतर गोवाय म्हणूंक सोंपें पूण जायतें आगोड जिवितांत अणभवूंक आनीक गोवाय विटनस कोरण्यांनी तें बदलूंक जायतें आगोड. पूण जेजू म्हज्या सांगाताक आसा जाल्यार सगलें सरळ, सगलें इजी. आमी जायते फावटी हो वावर देवाचो करूंक ना. दोळ्याच्या नव्या उजवाडान जेजू सरवणदाराक गोवायकी दिवंक ना. ह्या आनी सगळ्यांची पातकांची दूख दवरुया, देवा तांय बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूट कोर, काकलूट काकलूट कोर, सोम्या काकलूट कोर, काकलूट काकलूट कोर, क्रिस्ता काकलूट कोर, काकलूट काकलूट कोर, सोम्या काकलूट कोर, काकलूट काकलूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रचणार आनीक दोनी, तूं असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो तुजे तांय जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान शिवासनार बसला ताच्या उजव्या हातांत एक कवळो देखलो. दोनूय अर्दांनी ताचेर बरयलोलें आसलें आनी 7 शिक्के मारून तो बंद केलोलो. आनी हांवें एक कोडेगांत देवदूत पळयलो. तो व्हडल्यान असो आड्डलो, कोणाक हे शिक्के फोडूंक आनी कवळो उगडूंक तांकत? पूण कोणूच स्वर्गार न्हय म्हूण संवसारांत आनी संवसारा खाला पर्यान कवडो उक्तो करूंक आनी वाचूंक शकता तसलो मेळूंक ना. कवळो उगडूंक आनी तो वाचूंक पुरतो कोणूच मेळूंक ना देखून हांव दुकांनी रडलो. तेन्ना जाणट्यां मदल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, रडूं नाका, पळय जुदाच्या कुडांतल्या शिवान दाविदाचे कोमरेन जैत व्हेलें. तो कवळो आनी ते 7 शिक्के उगडूंक तो शकता. तेन्ना शिंवासनाच्या मेजार चार जिव्यां रोचना आनी जाणट्यां मदें एक मेंढरो उबो आसलेलो हांवें पळयलो. मेंढरो जिवेशी मारलेलो दिसतालो. ताका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. हे दोळे म्हणल्यार संवसाराक पाठयलोले देवाचे 7 आत्मे. फुडें सरून मेंढऱ्यान सोदरेर बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवडो घेतलो. ताणें तो घेतलो तेन्ना 4 जिव्यो रोचना आनी 24 जाणटे मेंढऱ्याच्या मुखार सरपोट पडली. हांतल्या जण एकल्या लागीं एक किन्नोरी आनी भक्तांच्या मागण्याच्या दुपान बोडलोली भांगराची आयदनां आसलीं. तांणी एक नवें गीत गायलें. कवळो घेवंक आनी ताचे शिक्के फोडूंक तूं पुरतो, कारण तुजो जीव काडलो आनी सगळ्या कुळांच्या, भासांच्या, पोरजांच्या आनी राष्ट्रांच्या मनशा तुज्या रोगता उदेशी तुवें देवाक घेवंक दिलाय. आमच्या देवाची सेवा करूंक तुवें तांकां एक याज्ञिकी राजकूड केलाय आनी ती प्रितुमेर राज चलयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलाय. सगळीं म्हणुया, तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राष्ट्र केलाय. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोष भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत धुवो आनंदान उल्हासूं. जबाब, तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजूं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोटजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब, तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राष्ट्र केलें. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोग संतोषभरीत जावन आनी कुशालकायेच्या उल्हास सोडूं. देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. ताच्या ओंठाचेर आसूं देवाची वाखाणी. हातान ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब, तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राष्ट्र केलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आयज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां धारून करूं नाकात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थंयसरलो जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे पाटल्यान अशी बोब मारली मारीत आयले, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. आनीक तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां बावार्थ आसा? तांणी म्हणलें, होय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनीक म्हणलें, तुमच्या बावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनीक तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गमचें न्हय. पूण वचून ते आख्ख्या प्रांतांत ताणें ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, चाकूंक आमकां जीब आसा आनीक चाकूंक जिबेची गरज, तशेंच नाक आमकां वास घेवंक गरज, कान आमकां आयकूंक गरज, हात लावन ओडबूंक आमकां आंगाची कुडीची गरज, आनी पळोवंक ह्या दोन सोबीत दोळ्यांची आमकां गरज. हांव खबर करता ती आमच्या कुडींत आसलेल्या 5 सेन्साची खबर. आनी कित्याक करता ह्या 5 सेन्साची खबर? ह्या 5 सेन्सांक आमच्या मेंदांत ब्रेनींत वांटलोले जागे आसात. जेन्ना भायलें इन्फॉर्मेशन येता तें सॉफ्ट इन्फॉर्मेशन आसा, हें सगळें इन्फॉर्मेशन त्या त्या जाग्याचेर वचून हार्ड इन्फॉर्मेशन कशें रूप घेता खंयसर आमच्या ब्रेनांत मेंदांत. पूण जाणा जावपाचें तें सोत आनी सांगपाचें तें सोत म्हणल्यार हें सगल्यांक वांटलोले जागे आसात, कंप्युटरान न्हय, खंय आमच्या मेंदांत. पूण व्हडांतलो व्हडलो जागो कोणाक दिल्लो आसा? कोणाक दिला? दोळ्यांक. हे दोन दोळ्यांक दिल्लो आसा जागो, व्हडांतलो व्हडलो जागो. सुमार 70 आनी 80% खंय जागो हाकाच दिल्लो आसा, सायट. सायट हे सेन्साक दिल्लो आसा. आनी हाकाच लागून आमी पळयता आमच्या जिवितांत पळोवनूच जायतो वावर आमी करता, खेळटा, धांवता, चॉयस करता, एप्रिशिएट करता, वाचता, शिकता, मुज वाजयता, जायतो वावर जायतो वावर हे दोळ्यांचे सायटीन जाता. कोणूय कसलीच पद्दत ओ कसलोच अधिकार घेतले मनीस ओ कसलोच वावर करतले हाची गरज आमकां आसा. आनी म्हणटात ते भाशेन प्रितीच्यानो, 1 मिली सेकंडाक खंय दोळे आमचे 1 मिलियन आनीक मायल्स पल्स सिग्नल्स तांच्यान कॅप्चर करूंक जाता, इंटरप्रेट करूंक जाता. हाचे भायर जेन्ना एक आवय गोरबेस आसता तेन्ना हे 5 सेन्सांतले मदले दोळ्याचे सेन्स जे आसा, दोळे खंय पयले आकार घेतात थंय व्हडली गिरेस्तकाय, व्हडली गिरेस्तकाय हातूंत भरलेली आसा. आनी कोणें दिल्या ही गिरेस्तकाय? तेच विचित्र देवान विचित्र वावर सुरू केला ह्या दोळ्यां सवें, हे दोळ्याचे सायटी सवें, हे सेन्सा सवें. आनी खंय घातल्यात? मनशान घातल्यात. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत हे व्हडांतले व्हडले भाग जे आसा, सायटीचे सेन्स जे आसा ते कुड्ड्यांक फावना, आसूंक ना, फावना अशें हांव म्हणिना, कित्याक म्हज्यान तें म्हणूंक जायना. म्हणूंक जाता जाल्यार म्हज्या जेजून, आमच्या जेजूनच म्हणूंक जाता. प्रितीच्यानो, तांकां हें सायट सेन्स आसूंक ना, असोकताय आसली, काळोखांत आसले सगले हे दोगूय कुड्डे. जायते हो जो वावर व्हडलो बाग आसा तो न्हिदलेलो कसो आसलो, बेकार आसलो, उपयोग जायनासलो, मेंदाचो उपयोग जायनासलो. कितें करतले आतां? असोकताय, काळोख जिवितान. आनी कसले असोकतायचो उपयोग करता तो आमचो माथ्यू शुभवर्तमानकार. एक आसलो तो 2 करून दाखयता कुड्ड्यांक. मार्कुच्या शुभवर्तमानांत पळयल्यार आमकां एकूच कुड्डो मेवता आनी हांगा 2 कुड्डे मेवतात. पूण तो सांगूंक सोदता तें हें सत, अधिकार आसलेलो जेजू आसा ह्या संवसारांत. तो कोणूय जावं, एक जावं कुड्डो, 2 जावं, 3 जावं, 4 जावं, आपलो अधिकार घेवन तो नवो प्रकाश दिवपाचो सरवंडार, तो नवो प्रकाश प्रकाशान भरपाचो सरवंडार, तो गवाय दिवंक जाता आनीक अधिकार दिवपाचो, गवाय दिवंक नेट दिवपाचो, बॉल दिवपाचो, गोठायन भरपाचो सरवंडार तो. हें दाखोवंक जाणें जुदेव क्रिस्तांव जे आसता ताणें क्रिस्तांव धर्माक वेंग मारलेली, तांचे सवें 2 कुड्ड्यांक माथ्यू शुभवर्तमानकार दाखय दवरता. प्रितीच्यानो, माथ्यू जेन्ना ही अधिकार जेजूचो दाखयता, दाखयता तो अधिकार जेजूचो आमकां आयच्याच शुभवर्तमानाक वचूंक गरज. आमच्या जिविताचो प्रकाश जाय. कोण भाशेन ह्या कुड्ड्यांनी जेजूचो प्रकाश अणभवलो तो आमी आमच्या जिवितान आयज हे वेळार हे घोडेक जाणा जावंक गरज. प्रितीच्यानो, पयले सुवातेर हे कुड्ड्यांनी बरी वस्त केली ती ताणें जेजूचें उतर आयकलें. कोणा सोरशी आयकलें? दुसऱ्याच्या तोंडांतल्यान ताणें आयकलें. आयकलो जाल्यार उतर ही बरी खबर देवाची, जातूंत गोठाय आसा, बळ आसा. ताणें दुसऱ्याच्या तोंडांतल्यान पळोवन न्हय, पळोवपाचे दृश्टीन न्हय, पूण आयकुपाचे ह्या सेन्सान ताणें देवाचें उतर आयकलें आनीक आपल्या जिवितान मिसळ केलें. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, ताणें देवाचें उतर आयकलें तें बरें आसा, पूण ताणें ताणें आपल्या जिवितांत देवाक रावले, ते आपल्या जिवितांत देवाक रावले. They were waiting for the Lord, they were longing for the Lord. आनी हाकाच लागून हें लॉंगींग जें आसलें, वेट रावताले ते उतरांतल्यान बदलतात आनी म्हणटात, दाविदाच्या पुता, दाविदाच्या पुता आमची काकलूट कर. प्रितीच्यानो, जो मनीस रावता जेजूक सोम्याक रावता तो असली उतरां आपल्या तोंडांतल्यान भायर घालतात. जो मिसोळ जाल्लो जेजू देवाच्या उतरांतल्यान कानांतल्यान ताणें आयकल्लो तो आतां तोंडांतल्यान भायर घाल, दाविदाच्या पुता आमची काकलूट कर. ते उपरांत प्रितीच्यानो, जेजू तांकां म्हणटा, तुमकां भावार्थ आसा हें म्हज्यान करूंक जाता म्हूण? हो प्रोस तांकां करता तेन्ना ते वय सायबा म्हूण व्हडल्यान जेजूक जबाब दितात. आनी हांगाच कन्फर्मेशन मेवता, हे तांच्या उतराचे देवाचें उतर आयकून देवाक रावून एक कन्फर्मेशन मेळटा की खरेंच तांच्या भितरल्या जिवितांत एक भावार्थाची दिवली पेटलेली म्हूण, भावार्थाचे दोळे उगडलेले म्हूण, एक प्रकाश भितरल्यान भितरल्या जिवितांत उत्पन्न जाल्लो म्हूण एक कन्फर्मेशन हे सुवातेर वय सायबा हे तांच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा. प्रितीच्यानो, आनी उपरांत जेजू म्हणटा तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमचे तुमकां जावं दी, तुमचे सवे जावं दी. प्रितीच्यानो, ते उपरांत जेजू खोरायेन तांकां सांगता खबरदार तुमी हें कोणाकूच सांगचें न्हय. पूण प्रितीच्यानो, जेन्ना भितर भावार्थाचे दोळे उगडटात तेन्ना जेजू तांकां हात लावन तांकां हें व्हडलें बाग, व्हडांतलें व्हडलें बाग जें मेंदांत काम करता, वेंदांत वाटलोलें आसा, भाग दिल्लो आसा, ती दृश्टी तांकां फावो करता. आनी हे दृश्टी ओदेशी हे दोगूय कुड्डे आतां नेटान चलून सगळें पळोवन जेजूचें नांव परगट्टात, सगल्या कोनशांनी गाजयतात. आनी हाकाच म्हणटात गोवायकी. प्रितीच्यानो, गोवायकी जर आमच्या जिवितांत उत्पन्न जावंक जाय, गोवायकी जें आगोड उतर हें कोन्यांनी बदलूंक जाय जाल्यार आमी ह्या कुड्ड्यां भाशेन भितर दिवली पेटूंक जाय. आनी कसली दिवली? भावार्थाच्या दोळ्याची दिवली. तेन्नाच आमी ह्या भावा सेन्स जें आसा, जें व्हडांतलें व्हडलें सेन्स जें आसा, दृश्टीचें सेन्स आसा, पळोवपाचें सेन्स आसा, त्या सेन्सांतल्यान आमी देवाचो पुरगुटणेचो वावर करतल्यान देवाच्या उतराक गवायकी दितल्यान अशेंच आमच्या जिवितांत घडून येवंक आयच्या ह्या मिसांत आमी दर एक एकले पासत मागुया. नवो प्रकाश आमच्या भितरल्यान उत्पन्न जावन भायल्यान तो परगटूंक आनी जेजू सोडवणदाराचो गवायकी जावंक आमी आमचे पासत मागुया. दानाच्या वेळार गीत करूया. सर्वेस्पोरा मानून घे, C33. सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दाना, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दाना. कुडानी आत्मो तुका दितां, तुका दितां बापा. कुडानी आत्मो तुका दितां, तुका दितां बापा. सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दाना, सर्वेस्पोरा मानून घे आमची दाना. बाबा भयणीनो, म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासनाच्या सुखाक आमी पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बावाडतान आमी ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा, थीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भोक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक पेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनीक आंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनीक सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरमता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोटा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कड आनीक रगत शेवतल्या आमो समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनीक सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनीक तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखाम वळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हे वेळार आमची मागणी देवाच्या हातान दवरुया. आंकवार मारिये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धरून दुता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमकां गरज संवसाराक वाड्याक संवसाराक ह्या देसाक गरज गवाय दिवपाचें मनीस. गवाय दितलो जाल्यार भावार्थ जागोवया पयलें आनी भावार्थ जागयतलो जाल्यार तेंच गुड्ड्या भाशेन कानांनी पयलीं आयकोन देवाचें उतर मिसळ करुया जिवितांत, ताका रावुया आनीक वय सायबा म्हणुया, आमची काकलूट कर. हें घडोवन येवंक आमच्या जिवितांत गवाय दिवपाचें मनीस जावंक, भावार्थी जावंक आनी हे व्हडलो भाग जे आमच्या मेंदांत आसा ताचो उपयोग देवाचे उतराचे परगटणी करूंक तें जेजून शिकयल्ले प्रार्थनाची बोळ मागूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनीक आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार कांकलुटीन चोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक पडलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù moja deva auneta घेवच्याक तुका. Gesù moja deva auneta घेवच्याक तुका. यो यो moja Gesù, soglenc može kari saiba dita tuka. Yo yo moja Gesù, soglenc može kari saiba dita प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हे संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फॉर्मायलां. हे पोर्सना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या मोगाळ व्हॉलंटियर्सांनो, आमी तुमकां पळोवन खूब खुशाल. तुमचे सेवेचेर ही सगळी मांडावळा तुमी सेवा करतात ती सोंपी सेवा न्हय. इतलो वेळ तुमी जेजूच्या ह्या बऱ्या कामाक दितात. तुमकां गोठाय जाय, ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जाय ती कृपा तुमकां मेळटली म्हूण आमची खात्री. आनी ह्याच मनान तुमकां मिसाची मांडावळ वो मिसांत वांटो घेवंक आमी थारायलोलें आसा. वेळार वेळार तुमकां तें आमी कोडीत करतले. व्हॉलंटियर्स अशेंच कशें जेजूचो वावर आमी करीत रावया. जर तुमच्या गोच्यांक आनीक 2 दीस नव्यानाचे उरल्यात, मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जाय आनी तुमकां फेस्ताच्या दिसाक मिसांत वांटो घेवंक जाय, फाल्यां 11 ते 12 वरांचेर आमच्या ऑफिसांत येवन मेळचें. खुंयसर आमी जागो करूंक जाता तुमच्या गोच्यांक वो तुमकां वांटो घेवंक सोय करूंक जाता तें आमी पळयतले. पयलीं येतात तांकां पयलो, मागीर फाटीं पावली जाल्यार गोडीक आमच्यांनी दिवंक जावचें ना. इगोर्जेक आदार दिला टॅलन फेर्नांडीस 2500 रुपया, जुजे जल फेर्नांडीस 5000 रुपया, रेगन रॉड्रिगीस 10,000 रुपया, फिलोमेना आर्कांजो 3000 रुपया, साल्वादोर डायस 2500 रुपया, क्लेवन मेलो 5000 रुपया, जेसुआ पेरेरा 10,000 रुपया, फिलू पेरेरा 5000 रुपया आनी एक बरो देखणार 3000 रुपया. आमच्या परबेची मिसां हे तरेन 6:30, 8 आनी 9:30. तशेंच सांजेचें नव्यानाचें तेज आनी मीस आमी CCTVचेर, युट्यूबाचेर आनी फेसबुकाचेर घालता. जाता ते भाशेन तुमी तुमच्या गोच्यांनी तातूंत वांटो घेतलेलो आमची आशा. सगल्यांक तुमकां एक बरो खुशालकायेची रात आनी फाल्यांचो आख्खो दीस आमी तुमकां आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोवाळत्याच्या दोळ्यांचो प्रकाश घेवन जेजू सोडूनदाराक गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू तूं प्रीत वेचो रोचणार मनशां तारूक एकलोच एकलो बापाच उजवाडांतलो उजवाड तूं देव खरो देव गोपांतलो नवो आदाम जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे शिसायात. कित्याक हांव शांत आनी खालत्या काळजाचो. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुताचें काळीज आमच्या पातकांनी विणले तातूंच मोगाची शिमेर नासलोली भंडारा दयाळपणान आमकां तूं वाडटाय. तर आमच्या भक्तीपणाचो मान तुका दिवन तेच बरोबर फावो तें फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कर, तेच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन. वायट करतल्यांक मोगान वेंगून भोगसोण्याचे संबंद जोडून दुस्मान कायो सगळीं सोंपून शांती समाजांत पसरावूंक जेजू सोडवणारा उर्बा गोठाय तूं दी म्हाका. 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 जाती काती सोडून दिवन आमचे मोदें एकचार बांदून हेराय धर्मांच्या मनशां कडेन